उपस्थित असा भोमानेस्त दिनेश नाईक, फामाद नाट्य कलाकार, पत्रकार आणि डेली न्यूज चॅनलाचे जाळवणदार. दिनेश बाब जर लागीं आसत जाल्यार मागता तांणी बी माचेर येवचें. फुडले सुवातेर आमी खास करून मानान माचेर आपयतात. आमचे मदीं उपस्थित आसा भोमानेस्त शांताराम कोलवेकर, आदले कला मंदिराचे उपाध्यक्ष. तांकांय ताळयो मारून आमी मानान माचेर हाडटा. तशेंच फुडल्या खिणार मागता भोमानेस्त शंभू केरकर, माजी शिक्षक, एक समाजसेवक आणि सार्थ कला आविष्काराचे एक मुखेल खामो. तांच्यांनी ह्या खिणार माचेर येवचें. एकदा नेटान ताळयो जावनी आमच्या सगळ्या मानेस्तां खातीर. त्याच प्रमाण सभाघरात उपस्थित असा खास उपस्थिती भोमानेस्त सिद्धार्थ डांगी. मागता तांकांय आमी नेटान ताळयो मारूया, कारण आयज हो हांगा टिकेट शो जावपा फाटल्यान जाणे उपाट मदत केल्ली आसा ते म्हळ्यार भोमानेस्त सिद्धार्थ डांगी. तांकांय ह्या खिणार आमी येवकार दिता. इश्टानो, फूल हे मोगाचे पडबीम. फूल आमी त्या मनशाक दिता जाचे मनूय बी फुलां वरीच प्रफुल्लीत आसता. देखून ह्या खिणार आमी सगळ्या मानेस्तांक फुलां झाडां दिवन येवकार दिवया. मागता बाय तेजा मणेरकर, ताणें मुखार येवन आमच्या मानेस्तांक फुलाचे हे रोपटे दिवचे. नेटान ताळयो जावनी. आमचे मदीं उपस्थित आसा भोमानेस्त नेहा शैलेश गावस. तांकां आमी ह्या खिणार फुलाचे रोपटे दिवन तांचे स्वागत. खूप खूप येवकार. फुडल्या सुवातेर माचेर उपस्थित आसा भोमानेस्त अपूर्व दळवी, सदांच समाजा खातीर वावर करीत आसता. तांचो आमी ह्या खिणार तांकां येवकार दिता. त्याच प्रमाण माचेर उपस्थित आसा भोमानेस्त सिद्धार्थ डांगी, एक समाजसेवक. देव बरें करूं. त्याच प्रमाण आमच्या वेदीर उपस्थित आसा भोमानेस्त शांताराम कोलवेकर. तांकांय आमी फुलाचे झाड दिवन ह्या खिणार येवकारतात. खूप खूप देव बरें करूं. आमच्या मानेस्तांचे फुलां दिवन स्वागत जाल्लें आसा. इश्टानो, सार्थ कला आविष्कार फाटली 3 वर्सां 3 वेगवेगळी नाटकां आमच्या माचेर हाडटात. खास उल्लेख करचो जाल्यार 2023 तांच्या ह्या प्रवासाक सुरवात जाली आणि सुरवातीक गुलू गुलू ह्या नाटकाचे 67 प्रयोग, 2024 वर्सा ओ मोगा ताचे 53 प्रयोग आणि ताच्या उपरांत हे तिसरे नाटक मावशी आमकां खावशी. एकदा नेटान ताळयो जावनी, कारण तिनूय नाटकां वेगवेगळ्या गांवांनी तांच्यांनी जैतिवंत केल्ली आसा. आणि एक खास उल्लेख करतले आणि ताज्या उपरांत आमी आमच्या सुवाळ्याक सुरवात करुया. इश्टानो, एक तेप आशिल्लो जेन्ना बायल आनी चूल आनी मूल म्हणटाली, पण आयज एक बायल आणि खास करून नाटकां जर आमी पयलीं पळयलीं जाल्यार दादले जे आसा ते बायलांची भुमिका करताले. पण आयज प्रशांती शिरोडकर एक अभिनेत्री आसून आपूण स्वता प्रोड्युसर जावपाचें ताणें सपन पळयलें आणि ते सपन आयज पुराय करून वेगवेगळी 3 नाटकां तांणी रंगमाचेर हाडली. म्हाका दिसता प्रशांती शिरोडकर हाजे खातीर नेटान ताळयो जावपाक जाय, कारण ती पयली बायल मनीस आसा जिणें वेवसायीक रंगमाचेर एक नाटक मुखार हाडलें आणि त्या नाटकाचे आयज आमी पळयता सेंच्युरी कडेन रागीच पाविल्ले आसा. आमचे इतले प्रयोग जाल्ले आसा. चला तर आमी हांगा आमच्या भोवमान सुवाळ्याक सुरवात करुया. हांव मागता आमच्या कलाकारां कडेन तांच्यांनी माचेर येवचें. पयले सुवातेर आमी नाटकाचे लेखक कलाकार अक्षय वाघुर्मेकर हांचो ह्या खिणार भोवमान करतात. मागता मुखेल सोयऱ्यांनी तांकां यादिस्तीक भेटोवचें. नाटकाचो लेखक नेटान ताळयो जावनी. मावशी आमकां खावशी, तुमी सुंदर नाट्यकृती हांगा पळयतले. ताचे लेखक अक्षय वाघुर्मेकर. त्याच प्रमाण दिग्दर्शक भोमानेस्त गौतम अनंत गावडे. मागता तांच्यांनी मुखार येवन आपलो भोवमान स्वीकार करचो. गौतम अनंत गावडे. मागता आमच्या मध्ये आसा सनी नाईक आडपईकर कलाकार. तांकांय आमी ह्या खिणार यादिस्तीक भेटयतात. सनी नाईक आडपईकर.
तांचे कौतुक आणि तांच्या फुडाराच्या वाटचाली खातीर तांकां खूब खूब शुभेच्छा. फुडलो भोवमान हांगा स्विकारता श्वेता खांडेपारकर. श्वेता खांडेपारकर. हांव मागता फुडले भोवमानिस्त अपूर्व दळवी हांच्यांनी करचे. मागता फुडले सुवातेर भोवमानिस्त सिद्धार्थ डांगी हांच्यांनी हे भोवमान करचे. हे बाय श्वेता खांडेपारकर. फुडले सुवातेर आवाजा येवजण स्वप्नील नाईक. स्वप्नील नाईक. तुस्त आणि तोखणाय आणि तांच्या मुखावेल्या वाटचाली खातीर खूब खूब मोग. फुडले सुवातेर माचेर येवकारता हेरंब बोरकार. भोवमानिस्त हेरंब बोरकार. मागता सिद्धार्थ डांगी हांच्यांनी तांकां यादिस्तीक भेटोवचे. फुडले सुवातेर विश्वास गावडे. विश्वास गावडे. मागता शंभू केरकर हांच्यांनी हो भोवमान करचो. फुडले सुवातेर अमर नाईक. अमर नाईक. मागता तांच्यांनी ह्या कड्यार माचेर येवन हो भोवमान स्विकार करचो. खूब खूब परबी. फुडले सुवातेर सत्यम सतरकर. सत्यम सतरकर. फुडले सुवातेर देवराज नाईक. देवराज नाईक. मागता ह्या कलाकारांनी माचेर येवचे. दिनेश नाईक सभाघरात पाविल्ले आसा. आमी ताळयांनी तांकां येवकार दिवया. नेटान ताळयो जावनी. एक फामाद नाट्य कलाकार, पत्रकार आणि स्वताच्या बळाचेर गोंयान एक वेगळेच नांव कमोवपी दिनेश बाब, तुमकां ह्या खिणार आमी येवकार दिता. हांव मागता दिनेश बाबाक आमी फुलाचें झाड दिवन ह्या खिणार येवकार दिवया. फुडले सुवातेर नम्रता सतरकर. ताणें आपलो भोवमान स्विकार करपाक माचेर येवचें. मागता शंभू केरकर हांच्यांनी फुलाचें झाड दिवन दिनेश बाबाक ह्या खिणार येवकार दिवचो. नेटान ताळयो जावनी दिनेश बाबा खातीर. खूब खूब देव बरें करूं. नम्रता सतरकर. ताजे फुडें तेजा मणेरकर. खूब खूब देव बरें करूं. तेजा मणेरकर. करिश्मा नाईक. करिश्मा नाईक. इश्टानो, सर्गेस्त प्रभाकर शिरोडकर हांच्या यादीन तांचो नातू फुडलो भोवमान स्विकार करता. मागता प्रजन्य शिरोडकर हांणी माचेर येवचे. नेटान ताळयो जावनी. मागता फुडले भोवमान आमी दिनेश नाईक हांच्या हातांतल्यान भेटोवया. फुडले सुवातेर सिद्धार्थ नाईक. सिद्धार्थ नाईक. खास आवाज येवजण हांगा दिवपी सचिन नाईक आडपयकर हांकांय आमी ह्या खिणार यादिस्तीक भेटयतात. फुडले सुवातेर नाटकाचे टायटल सॉंग गीत आणि नांदी रचना भोवमानिस्त अक्षय प्रकाश नाईक. अक्षय बाब जर सभाघरात आसत जाल्यार ताणें माचेर येवचें. खूब खूब परबी. सिद्धार्थ नाईक. फुडले सुवातेर सचिन नाईक आडपयकर तांणी आपलो भोवमान हांगा स्विकार करचो. नाटक म्हळें काय तांत्रीक बाजू तितलीच म्हत्वाची. त्या खातीर आमी आमच्या पुराय ह्या टिमीचें कौतुक करता. फुडले सुवातेर अक्षय बाब जर सभाघरात आसत जाल्यार ताचो आमी भोवमान करता. फुडले सुवातेर
कला आविष्काराची ह्या पुराय टीमीचे जाळवणदार मागता नेटान ताळयो जावनी प्रशांती शिरोडकर, त्याचप्रमाण सुधीर केरकर तांच्यांनी मुखार येवन आपलो भोवमान स्वीकार करचो. म्हाका दिसता ताळयांचो आवाज डबल जावपाक जाय, कारण एक संस्था फुडें काडप आनी एक नाटक बरोवप खूब सादी गजाल, पण सातत्यान वेगवेगळी नाटकां माचयेर हाडून आयज त्या नाटकाचो हांगा थिएटरान प्रयोग जाताय. खूब व्हडली गजाल. ह्या पुराय टिमीचो सार्थ कला आविष्कार मावशी आमकां खावशी हांचे अभिनंदन. खूप खूप परबी, देव बरें करूं. इश्टानो, ह्या खिणार आनी एक असो भोवमान जाता. हे अशें एक व्यक्तिमत्व आसा जाणें समाजा खातीर वेगवेगळें काम केलां. ताची एक बारीकशी देख तुमच्या मुखार दवरता. ती सत्कार मुर्ती जावन आसा भोवमानिस्त नेहा शैलेश गावस. तांची वळख दवरता. फाटली 3 वर्सां सर्गेस्त सौ वासंती विठू गावस हांच्या उगडासाक थापणूक केल्ल्या चॅरिटेबल ट्रस्टाची ती अध्यक्ष आसा. तांच्या फुडारपणा खातीर समाजाक महत्वाचें योगदान तांच्यांनी दिलां. ह्या पुराय कालखंडात गोंयच्या विंगड वाठारांनी विद्यार्थ्यां खातीर खास बॅग, चोपड्यो, पुस्तकां तशेंच हेर शिक्षणीक साहित्य तांच्यांनी आपल्या ट्रस्टा मार्फत दिल्लें आसा. तशेंच आधुनिक तंत्रज्ञान शिक्षण क्षेत्रांत ट्रस्टाच्या दक्षिण आणि उत्तर गोंयांतल्या वेगवेगळ्या म्हालांतल्या शारांनी इंटरॅक्टिव्ह स्मार्ट पॅनल्स सज्ज केल्यात. तशेंच भौशीक सुरक्षितताय वाडोवपा खातीर, गुन्हे वाडोवपा खातीर तांच्यांनी मजत करपा खातीर सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यांचे ट्रस्टांत दिल्ले आसा. म्हाका दिसता ताळयो नेटान जावनी अशें काम ती करीत आसा. इतलेच न्हय तर तांची ट्रस्ट खेळांत सक्रिय प्रमाण प्रचार करप आणि जायत्या कार्यावळींनी सॅनिटरी पॅड डिस्पेन्सर तशेंच डिस्पोजल यंत्रणा दिवन बायलांच्या भलायके खातीर तांच्या गरजेक तोंड दिवपा खातीर ते काम करतात. तशेंच अपंगूळ आशिल्ल्या विद्यार्थ्यां खातीर खास करून अनाथालय तशेंच वृद्धां खातीर वृद्धाश्रम तांकां आदार दिवपाची ती काम करता. तांकां मदत करपा खातीर वचनबद्धताय ट्रस्टान सातत्यान दाखयल्लें आसा. हे सामाजीक कल्याणाचे कार्य तुमच्या हातांत अशेंच घडूं हें आमी देवा लागीं मागता. हांव मागता सार्थ कला आविष्कार ह्या पुराय तांच्या कलाकारां कडेन तांच्यांनी माचयेर येवचें आनी मागता शंभू केरकर आनी तांच्या घरकान्नी कडेन तांच्यांनी माचयेर येवचें. तांचो ह्या खिणार आमी भोवमान करुया. मागता सार्थ कला आविष्कार हांच्या पुराय संघान पुराय पंगडान माचयेर येवचे. ह्या खिणार आमी सत्कार मूर्ती नेहा शैलेश गावस हांचो ह्या खिणार आमी भोवमान करता. आनी आयज खास उल्लेख करीन दिसता तांच्यांनी समाजीक पावलाचेर शिक्षण आसूं वा वेगवेगळे भलायकी केंद्र आसूं तांच्यांनी आयज नाट्य कलाकारांक मुखार हाडपाचें काम केल्लें आसा आनी आमच्या नाट्य कलाकारांक उर्बा दिल्ली आसा. तांचो ह्या खिणार आमी श्रीफळ, तांकां शाल आनी मूर्त भेटोवन आमी तांचो सत्कार करता. नेटान ताळयो जावनी एक व्हड व्यक्तिमत्व जे समाजा खातीर सामाजिक कल्याणा खातीर जांच्यांनी आयज वयर आपले चॅरिटेबल ट्रस्टा मार्फत काम केल्लें आसा तांची ह्या खिणार खूब खूब तोखणाय आनी तांकां अभिनंदन. तुमच्या फुडाराच्या कार्या खातीर तुमकां खूब खूब शुभेच्छा आनी पुराय सार्थ कला आविष्कार ह्या पंगडा कडल्यान तुमकां चडांत चड देव बरें करूं. इश्टानो, खास असो भोवमान ह्या खिणार आमी करता. आमकां एसआयां खातीर वास्तू आमकां हय म्हणपी आनी सगळ्या मदती खातीर आमकां सदांच हय म्हणपी प्रत्येक उल्या खातीर आमकां पावपी म्हळ्यारूच सुरश्री केसरबाई केरकर ह्या शाळेच्यो
मुख्याध्यापिका आमच्या मध्ये आसा, ज्येष्ठ शिक्षिका भौमानिस्त उषा नाईक. हांव मागता तांच्यांनी माचयेर येवन आपलो भोवमान स्वीकार करचो. नेटान तांचे खातीर ताळयो जावनी, कारण आल्लकेरी सारकिल्ल्या गांवांतलें नाटक आनी ह्या गांवांतली अशी एक शिक्षण संस्था जी कितल्याशाच विद्यार्थ्यांक घडयता आणि ते घडयता आसतना आमच्या नाट्य कलाकारांक तितलोच पालव तांच्यांनी मोगान दिल्लो आसा. त्या वास्तू खातीर आमी पुराय सुरश्री केसरबाई केरकर ह्या शाळेचे मना काळजासावन दिनवासता. खूप खूप देव बरें करूं. हो भोवमान स्वीकारतात ज्येष्ठ शिक्षिका उषा नाईक. इश्टानो, हांव जाणा नाटकाक सगळीच जाणां वाट पळयता मावशी आमकां खावशी, पण मावशी आमकां खावच्या पयलीं हांव मागता आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचे मानेस्त भोवमानिस्त अपूर्व दळवी, भारतीय जनता पक्षाचे दक्षिण गोंय, हांचे सेक्रेटरी आदले नगराध्यक्ष नगरसेवक फोंडा नगरपालिका. हांव मागता तांच्यांनी ह्या खिणार आपले उलोवप करचें. सार्थ कला आविष्कार आणि प्रशांती शिरोडकर यांनी आयोजित केलेल्या आयच्या या 94व्या प्रयोग आणि आयच्या या कार्यक्रमाक आमच्या मध्ये उपस्थित आसा समाजसेविका मॅडम नेहा गांवस, फोंडा नगरपालिकेचो आदलो नगराध्यक्ष आणि या कला मंदिराचो आदलो उपाध्यक्ष म्हजो मित्र शांताराम कोलवेकर, शंभू भाऊ, म्हजो दुसरो मित्र समाजसेवक सिद्धार्थ डांगी आणि म्हजो लागींचो इश्ट आसता दिनेश, जो सदांच सामाजीक कार्याक बऱ्या कार्याक सदांच रिपोर्टिंग करता, लोकांच्या खातीर लोकांचो आवाज फुडें व्हरता, असो म्हजो मित्र दिनेश नायक. सगळ्यान पयलीं हांव सार्थ कला आविष्कार यांचे अभिनंदन करता की आयज ते 94वो प्रयोग हांगा फोंड्या राजीव गांधी कला मंदिराच्या ह्या सभागृहांत करता. काही दिसा पयलीं प्रशांती म्हजे कडेन आयले आनी म्हाका बाबा तूं आयज जाय. हांवें ताका जेन्ना ताणें सांगलें हांव म्हजें सुद्दां भाग्य म्हणटा की तांचे सारक्या कलाकारां बरोबर आमकां एक स्टेज शेअर करपाक मेळटा, म्हणून हांव तांचें सुद्दां मना काळजाच्यान अभिनंदन करता. खंयची एक संस्था चालू करप खूब इजी आसा, पूण ते कंटिन्यू फुडें व्हरप आमी पळयता की स्टार्ट जाता आनी मागीर कालांतर ताका खंडन पडटा आनी ते बंद जाता. पूण गेले 3 वर्सां सेगीत तांणी नाटकाचे प्रयोग चालू केल्ले आसा. आयज हे 3रे वर्स 94वो प्रयोग करता. फुडल्या वर्साय करतले. हांव तांकां शुभेच्छा दिता. तांचे जे कलाकार तांकां ते एक प्लॅटफॉर्म दिता, फुडें हाडटा, म्हणून तेंचे संस्थेचे अभिनंदन करता आनी फुडें सुद्दां सदांच आमचो सदांच सपोर्ट ह्या संस्थेक आसतलो अशें सांगता आनी म्हजे 2 उतरां सोंपयता. धन्यवाद. हॅलो, देव बरें करूं. फुडले सुवातेर हांव मागता भौमानिस्त शांताराम कोलवेकर हांच्यांनी आपल्या मनांतले उमाळे व्यक्त करचे. सगळ्यांक मागीर मोगाचो नमस्कार करता. आयच्या ह्या 94व्या प्रयोगाक आनी हो सगळो आयचे मुखेल सोयरे तशेंच सत्कार मुर्ती मॅडम नेहा, म्हाजे मित्र, म्हाजे नगराध्यक्ष आनी फोंडा प्रोग्रेसिव्हचे सर्वा अपूर्व दळवी, शंभू भाऊ, सिद्धार्थ, धडाडीचे पत्रकार, दिनेश बाब, समोर बशिल्ले सगळे आयचे नाटक पळोवपा आयिल्ले प्रेक्षक, सगळ्यात पयलीं ह्या प्रयोगाक आनी हांगासरल्या सगळ्या कलाकारांक तेंचें अभिनंदन करता. 94 प्रयोग करता केला. आज 94 असो रोखडो 100 जातलो आनी ते 100 बेगीन जावनी अशी देवा कडेन मागता आनी आयच्या शोक आयच्या प्रयोगाक तांकां शुभेच्छा दिता. गोंयची जनता, गोंयचे म्हणजे जे प्रेक्षक आसा ते नाटक प्रेमी, नाटक मोगी. आनी म्हाका याद जाता आमी जेन्ना भुरगेपणान नाटकां पळयतालीं, कोंकणी नाटकां आमकां पळोवपाक मेळनाशिल्लीं, फक्त मराठी नाटकां आसतालीं. ह्या गेल्या 2 दशकांत कोंकणी नाटकां आनी ह्या कोंकणी नाटकांनी मराठी नाटकांची जागा घेतल्या. वचत थंय जात्रा, काले, शिगमो नाटकां जातालीं पयलींच्यान. तर कोंकणी भाशेची उदरगत जावपाक अशा प्रकारचो कार्यक्रम खूब गरजेचो आसा आनी हो कार्यक्रम मॅडम प्रशांती शिरोडकर एक बायल मनीस जावन ताणें मुखार सरून अशा प्रकारचे, तोय बी वेवसायीक, कोंकणी नाटकूच करप न्ही, कोंकणी वेवसायीक नाटक म्हणजे हेच्या
मागून म्हणजे हेज्या भितर कलाकाराचे हौस आसा ती भागताच, पण कितें पोटाचोय एक विचार जाता. तर अशा प्रकारचे काम करून ते केल्ल्या बद्दल तांकां हांव तेंचें अभिनंदन करता. म्हाका हांगा पयलो 2 शब्द उलोवपा दिलो त्या बद्दल धन्यवाद. देव बरें करूं सर. फुडल्या सुवातेर हांव मागता सत्कार मुर्ती आनी ह्या सुवाळ्याच्यो मुखेल सोयऱ्यो भुमानिस्त नेहा शैलेश गावस हांच्यांनी ह्या खणार आपलें उलोवप करचें. सर्वांक नमस्कार. सर्वात पहिली हांव रंगदेवतेचे आणि ह्या रंगभूमीचे नमन करता मनापासून. आणि सर्व माचेर उपस्थित सर्व मानेस्त कलाकार, प्रेस, डिजिटल आणि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आणि सर्व प्रेक्षकांचे हांव अभिवादन करता. आणि थँक्यू म्हणटा की तुम्ही सगळे इतल्या व्हडल्या संख्येन हांगा उपस्थित आसा हे नाटक पळोवपाक आणि तेंचे नाटक पळोवन तांकां एप्रिशिएट करून तांकां एनकरेज करात इतलेच हांव मागता. थँक्यू. देव बरें करूं. इश्टांनो, आमच्या सगळ्या मानेस्तांक आमी ह्या खिणार तांच्या खास उपस्थिती खातीर यादिस्तीक भेटोया. मागता भुमानिस्त शंभू केरकर हांच्यांनी आमच्या मानेस्तांक यादिस्तीक भेटोवचे. पयल्या सुवातेर आमच्यो मुखेल सोयऱ्यो भुमानिस्त नेहा शैलेश गावस हांकां आमी ह्या खिणार यादिस्तीक भेटयता. नेटान ताळयो जावनी. समाज प्रबोधन करता आसतना आपल्या हातान समाजा खातीर काम करपी व्यक्तिमत्व. फुडल्या सुवातेर भुमानिस्त अपूर्व दळवी आमकां सदांच हातभार लावपी आनी फुडें काडपी अपूर्व बाब तुमचे ह्या खिणार चडांत चड देव बरें करूं. फुडल्या सुवातेर भुमानिस्त दिनेश नाईक स्वता एक नाट्य कलाकार आणि सगळ्या कलाकारांक सदांच मुखार काडपी दिनेश, तुमच्या मनांतल्यान देव बरें करूं. इश्टानो, फुडल्या सुवातेर आमी यादिस्तीक भेटयता भुमानिस्त सिद्धार्थ डांगी. आयचो हो प्रयोग हांगा जावपा खातीर आमकां जाता तितल्या मेरेन तांच्यांनी मदत केल्ली आसा. तांच्या सहकार्य आमकां सदांच मेळटली ही इच्छा. फुडल्या सुवातेर भुमानिस्त शांताराम कोलवेकर हांकांय आमी ह्या खिणार यादिस्तीक भेटयतात. इश्टानो, चडांत चड देव बरें करूं. हांव मागता आमच्या मानेस्तां कडेन तांच्यांनी सभाघरांत आपली बसका घेवची. वयता एकूच सांगता की म्हाका दिसता गोंयांत म्हाका दिसता 17 वर्सां जालीं नाटकां करता, पूण गोंयांत अजून मेरेन लेडी प्रोड्युसर जावं 100 प्रयोग करपी पयले प्रशांती शिरोडकार. हेज्या खातीर खरेंच ताळयो जावपाची गरज आसा. कारण अजून मेरेन लेडीज प्रोड्युसर अजून मेरेन गोंयांत जाल्ले ना. आनी जाला सुद्दां आसत जाल्यार 1 थंय 2 शोवां खातीर जाल्ले आसात. 100 शोवांची गांठणी करपी हे पयले कलाकार. देव बरें करूं. म्हाका दिसता बायल सशक्तीकरण ताचे एक पावल आनीक नेटान मुखार मारिल्ले आसा भुमानिस्त प्रशांती शिरोडकर. बाय, तुका खूब खूब परबी आनी तशेंच ताच्या घरच्यांक सुद्धा परबी. कारण एक जेन्ना बायल मनीस मुखार वता